हॅलो फ्रेंड्स, वेलकम बॅक टू माय चॅनल. सो आता टायम जाला 8:30 आणि आता रेडी जाला. आयज एक्चुअली आसा आमच्या हांगा सिद्धेश्वर देवाचो वाडदीस आहा आणि फाल्यां रामनम आसा. सो पूण आयज म्हाका हॉलिडे मेळना बिकॉज आयज आहा आमचे कॉलेजीन एन्युअल डे. सो रेडी जाला हांव आणि आता वयता हांव कॉलेजीन. सो येतलें हांव पूण बेगीन पळयता, बेगीन म्हटल्यार कशें कितें जाता कितलें गावतलें. सो आतां एक्चुअली आतां आयज हॉलिडे बीन मेळ्ळी जाल्यार सकाळीं न्हावन बीन रांदपाक वयचें पडटलें आशिल्लें देवळा कडेन. सगळीं बायलां येतात, रांदतात, जेवण बीन करतात, जेवण बीन आसता दनपारचें. आनी फाल्यां आसतलें रामनमीक बीन तशें सेम 2 दीस आसता. आनी रातचें नाटक आसता. सो हे फावटी सर्विशान नाटक घेतलां, फर्स्ट टायम नाटक घेतलां. सो हांव खूब एक्सायटमेंटान आसा तेजें नाटक पळोवपाक, कशें करतलो कितें करतलो पळोवया. सो आनी चलात तर आतां च्या बीन पिली हांव आनी आतां वयता, भायर सरता. सो मागीर कितलें कशें कितें पळयता, येता आनी मागीर सांजची पालखी आसतली. पालखेची मागीर वचून ओटी भरपाक जाय. सो चलात तर मागीर दाखयता तुमकां. सो फ्रेंड्स, हे पळय पावलें हांव घरा. जालो 1 वर जालें. हय, 5 पावलें हांव घरा. आनी एन्युअल डे बीन जालो बरो. आनी आतां पालखी येतली देवळा कडेन. सो थंय मागीर आमी वयतली आनी पालखेची ओटी भरतली. सो ओटयेची म्हाका आतां तयारी करपाक जाय. सगळे फ्रुट्स बीन हाडला, कालूच हाडले फ्रुट्स बीन, कित्याक आयज मागीर पॉसिबल जावचें नासलें. सो तेका लागून कालूच फ्रुट्स, खण बीन कितें जाय तें सगळे फाती बीन कालूच हाडली. आनी आयज म्हाका वाडदिसाचें जेवण बीन सगळें चुकलें. सो फाल्यां रामनम आसा. सो फाल्यां आसतलें जेवण बीन सगळें. सो फाल्यां हांव बेगीनूच वयतलें सकाळींच रांदपाक बीन. तर मजा येता थंयसर, सगळीं मेळटात बीन. आयज म्हाका अशें कांयच मेळोंक ना सगळी एन्जॉयमेंट, कित्याक एन्युअल डे आसलो. सो तोय मिस करपाक शकनासलें हांव. सो तो प्रॉब्लेम जालो. सो स्पिकर आयकोंक येता आसतलो तुमकां. देवळा कडेन स्पिकर वाजता आनी रातच्या सर्विसाचें नाटक. आनी हांव खूब एक्सायटमेंटान आहा तें नाटक पळयसर. आतां तो गेला रिहर्सल काय कितें तरी आसा तेंची. सो तो गेला थंय आतां. आनी आतां मम्मी येता, सर्विसाचें फर्स्ट नाटक. सो ती पळोवपाक तिका हांवें म्हटलें यो. सो ती येतात आनी कॉल केल्लो मम्मीन. आतां ती वाटेर आसा, अजून पावोंक ना. पावले उपरांत तुमकां दाखयता म्हणून. सो चलात तर आतां हांव ओटयेची तयारी करता, ओटी काडटा बीन, सगळी रेडी करून दवरता. सो फ्रेंड्स, हे पळय आतां पालखी येयल्लेली आसा सिद्धेश्वर देवळा कडेन. रेडी जाला आनी आतां ओटी घेवन ते टाड ओटयेचे घेवन आमी आतां देवळा कडेन वयतली. थंय मागीर ओटी भरतले आनी मागीर येतले. सो एक मम्मी येयला. हाय, ती आतां मदूं पावली. सो चलात तर आमी वयता आतां. सो फ्रेंड्स, हे पळय पावलें हांव आतां घरा. ओटी भरली पालखेची आनी येयलें. सो आतां टायम जाला 9:15 जाली. सो आतां पालखी हांगाच्यान सकयल वयतली. सो वाटेर सगळीं मागीर ओटी भरत मागीर ती सकयल वयता. मागीर सकयल्यान मागीर परत पालखी हांगा येतली सिद्धेश्वर देवळा कडेन. आनी तेजे उपरांत मागीर पालखी येयली काय मागीर नाटक स्टार्ट. सो ऑलमोस्ट म्हाका दिसता 11:30 बीन अशी जातली दिसता. पालखी पावून नाटक स्टार्ट जाता म्हटल्यार. सो पळोवया आतां आमी
आतां चेंज करता जेयता बीन आनी मागीर वयतली आमी थंय नाटकां. फ्रेंड्स एबय जेयली बीन आमी आनी आतां रेडी जाली न्हेसला. सो आतां आमी वयता नाटक पळोवपाक. सो पालकी आजून येवंक ना. आतां टायम जालो 11. सो 11:30 जाता दिसता पालकी येता म्हटल्यार. सो वयता आमी आतां. या न्हू. सो या आमी आतां कित्याक मागीर बसपाक बीन मेळचें ना फुडें आमकां. फुडली सीट घेवन बसोंक जाय. सो चला तर वयता थंय आनी मागीर मेळटा. सो आमी आतां येयला नाटक पळोवपाक आनी आवाज येयला हें जातलें कॉपीरायट येता मागीर तें masih nampak. Kenapa? Red fit जाता. Boleh button ना